म्हज्या भाव भयणींनो, आमी केन्ना दुखवता खोंतवता, केन्ना आमच्या दोळ्यांतल्यान दुकां येतात. जेन्ना आमचो भोव लागशिल्लो जावं घरचो आवय बापूय, भाव भयण, इश्ट सोयरो बरोबरचो आमचें आयकना तेन्ना, आमची बेपरभा कोत्तात तेन्ना, आमकां दूख कोन्न जाता तेन्ना. तेच भाशेन जेसू दूख कोन्न जाले. हाचे शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा. जेजू जेरुसलेमा लागीं पावता पावता शार नदरेक पडटाच ताचे वयर दुकां घोळून म्हणलें, जेसूक कित्याक दूख जाली, कित्याक दुकां घोळयलीं? कित्याक हे शाराक देवाचें शार म्हूण वळखताले. देव थंय बिराड करून आसा म्हूण सजमताले. देवाक थंय बसूंक लोक वेतालो. पूण त्या काळार थंयच्या लोकांन देवाक मान दिवंक ना. तांणी देवाची बेपरभा केली, देवाक आयकूंक ना. आनी आतां त्या शाराचे निसंतण जावंक वेता म्हूण जेसूक हे सगळें चिंतून दुकां घोळयता. देखून जेसू दूख कोन्न जाला. कित्याक देव तुजें सगळें आयिल्लो तो काळ तुवें वळखूंक ना, अशें जेसू हे शाराक आनी त्या लोकांक म्हणटा. म्हजे बाबडीनो, आयज जेसू हींच दुकां आमचे पासत घोळयता काय? पयली सुवातेर आमच्या जिविताक लागून जेसू दुखवला, खोंतवला काय? आमी देवाक जाय ते भाशेन जियेनात काय? देवाच्या उतरां प्रमाणें आमी चलना काय? देवाची बेपरभा आमी करता काय? आनी पासत आमच्या जिविता पासत जेसू दुखवला, खोंतवला आनी दुकां घोळयता. दुसरे सुवातेर आमचे जबाबदारीक लागून जेसू दुखवला, खोंतवला काय? आमची जबाबदारी म्हणटा तेन्ना आवय बापूय आपल्या भुरग्यां सोबीं, भुरगीं आवय बापाय सोबीं, फुडारी आपल्या हाताखाल आसलेल्या सोबीं, मनीस आपल्या दुसऱ्या मनशाक ही जबाबदारी पाडूंक ना म्हूण जेसू दुकां घोळयता काय? तिसरे सुवातेर आमचे श्रिश्टी सोबीं आमची वागणूक पळोवन जेसू दुकांक दुखवला, खोंतवला काय? आपल्या बापान देवान सोबीत संवसार रचलो, सोबीत सृश्टी रचली, सोबिताय सुंदराय दिली. पूण देवान रचलेले सृश्टी सोबीं आमी अपमान करता काय? आमच्या फायद्याक लागून तिचें निसंतण करता आनी करून फुडें सरल्या. आनी पळोवन जेसू आयज नदर घालून दुकां घोळयता काय? तर म्हज्या बाबडीनो, आमचो देव आमचे सगळें आयिल्लो आसा. आपल्या भावा भयणां उद्देशीं, आमच्या जबाबदारी उद्देशीं आनी आमचे सृश्टी उद्देशीं तिचो सांबाळ करून, तिची राखण करून एकामेका सगळीं देवाचें आसचें पळोवन जेजूची दुकां पुसुया.